श्रीगुरुभ्यो नमः परमगुरुभ्यो नमः ಶ್ರೀಮದಾನಂದತೀರ್ಥಭಗವತ್ಪಾದಾಚಾರ್ಯಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಯತಿವರೇಣ್ಯರು ರಾಘವೇಂದ್ರ ಸ್ವಾಮಿಗಳು ಭಾಗ 8. ಮಕ್ಷಿಪಟಿ ವೆಂಕಟನಾಥನ పూజకొచ్చే తగలమ్మాన్ అన్నదకి తాముదనకి కాండ్ర వెళ్ళి తెసజి పడపడితే నాకు ఎక్కడ ఖుషి చేస్తాను నాకు తిమ్మండి బట్ట ఇది తగ్గదిష్ట స్వామి సంగిన పుర సమాజ తసము बाहेर येतात तुम्ही तशी वेळ तात्पुरं आणि इकडे हसतासाठी इकडे तुम्ही दोड्या उद्दा आहे तसं कसं नाही मग तसं नाही पुढे सांगता नव्हतं तुम्ही ह्याची बघे म्हणतो त्यात ना तो म्हणता तो त्यातून सांगा नाही अशी ना आज सांगता मुख्य कारण कसं म्हणे आमच्या विजयेंद्र स्वामी एक सांगीन मी गेले की मग हे पुरवून दिली त्यांनी ತಂತು ಮನೆನ್ ತನ್ನಿ ಬಸ್ತಿ ಹೇಳಿದ್ರಂತನಿ ಬಯತ ಭಾರಿ ನಮನ್ ಪ್ರಮಾಣ ಅಸಕಡೆ ಹೊಳ್ಳ ವಿದ್ವಾಂಸತ तुमगेन गांवां तुमगेन जरा हक्क वंश मात नाही सगळे आमगे देश आस्तित्व व्हडलो भागवत शिरो म्हणतो म्हणलें म्हाका आदित्य दिसता सत्य म्हूण दिसता इतलो सांगचेल्लें हें सगळें इतलो एक इंटिमेशन ह्या म्हणून कोट जालें रे तो आनी खंयचे वेळार कोटचें पुरो म्हणून म्हाका आतां दिसता म्हणून हांव खंय करतो तशी संत टायमा नंतर तांगेले ते गुरुमठाराकू तांचे एक पटी येवका म्हूण येता तशींची तागेले दोनी चेडवां घेवन येवन थंय सीदा स्वामीले वता हत्त पळयतना विजयेंद्र स्वामी म्हणटात अयो आमीच्या पळयतना कितलो सान आशिल्लो सुमार गोड जाला ना मागीर उचलता कपास पळोवन कूश पळोवत आसता त्या कूश पळोवत म्हणटना विजयेंद्र स्वामीन कूश पळोवचें आनी सुधीर स्वामीन पळोवचें हे चॅनल पळयलें आमकां इतलो केन्ना इतलो कूश येत ना म्हूण तांकां दिसलें कडे तांगेले तांच्या हें सकट ताची कडेन स्वामी म्हणटात तुमी एक काम करा तुमी कोरगडेन काम कसा म्हणटा मालगडे काणये न्हू आमगेले पाठशाला भितर शिकचे गेला म्हूण सांगतात जायत्या मनशांक पास करतात आनी ताणें त्या बद्दल बरो पास सुद्दां स्वामीन मिगतात तुमी ते हांव मातशें पटी जरी पळयलें तेन्ना तुमी हें टायम समज हांव तुमकां नेक्स्ट सांगता म्हूण सांगिल्लें आज तुमकां चलता ना म्हूण जाल्यार सांगा तुमी ते वेंकटनाथा पळयलें तेजी तुमकां केन्नाय खूश येवची भावोद्वेग कशी आनी खंयच्याय विशयी हांव तुमकां भावोद्वेग पळयना कसं कारण तें म्हणटात तेन्ना म्हणटात तांणी बरें खंयचेंय कारण न्ही तुका फुडें एक पटी हांव सोंची हांव सांगिल्लें हे होच आमगेलें नेक्स्ट पीठ आयोग तुमी नंतर पीठ आयोगचो म्हूण सांगून ताका समाजान एक विद्याभ्यास तुमचो रेडी करता ते सादारण दिवं न्ही तो सगळे आमगेलो भारत बेळगूत म्हणून दिवं तो तुमकां ते उदगास असो म्हूण सांगूं सोडटा तांकां आयकता सुद्दां ते स्वामीचें दिसता बा कितलो लायक आनी आलोचन करताची आनी दोंडी कशें म्हणटा त्या चॅनल येताना कसं ताकत अशें बरो म्हणून एकूण नुसतं आसता ताणें ह्या बद्दल कसं जाता आनी पप्पा सांगेल गांवां येताची गांवां येवन तशीची तागे ल्हान नाका म्हळ्यार ती म्हणना वट्टाक एक पटी भोंवचें वच हांव दिसता भोंवचें वच म्हणल्या बदल कसं न्ही म्हापशी कारण तूं भोंवचें वच म्हळ्यार इतलें तीर्थयात्रा म्हळ्यार आत्तां म्हणजे काल न्ही न्हू तो त्या कारण कशें म्हणल्यार तीर्थयात्रा म्हळ्यार पळोवचें मुगून वचचें पुरा कडेन वचून येवचें अभ्यास आसता तेन्ना न्ही तीर्थयात्रेल्या खाली तांणी एक रंगनाथ स्वामी लेगीत आनी 2 कडेन वचचें म्हूण करतात हांगेन ते तीर्थयात्रे करता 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 मध्य एक पटी घेवन हुशार नाशी जातात ते हुशार नाशी जेन्ना कुडल्या पडेन कुडल्या पुरो जेन्ना बैका न्ही खंय घेवचें परत नेक्स्ट म्हणून ते कडेन एक वैद्य सहाय निमित्त ताका एक हरलें दुखसें जावन आसता ते सक्कर पडोवन ताका वखद आनी मेण कडेन वपास हुशार जाता तशी हुशार जाल्या नंतर ते रंगनाथ स्वामीक सगळ्या सेव आनी करून वपास येतात ताणें वपास आयले नंतर गांवां येवन दापिल्ले नंतर सदां समजना म्हणून आनी सेकंड लेखून आसतात जाल्यार कसं जाता ताका मात सादारण कोण नासता म्हगेले काणी काही जाता आयल्या मग कोणाला सांगचें ना ताणें केन्नाय ताणें बायलें ना म्हणचें तुमी खंयचेय कारणां म्हाका सोडून वचचें ना तें म्हूण ताकाय ताणें तशें उलोवच ना एक दिवस कसं जाता तो वीणे बासूचें बसलो ते वीणे ताणें रडसूचें पडयलें कुडले तेन्ना ताणें कसं जाता बाप मालगोडो व्हर घेवन सांगता ना म्हणना डाक्टर न्ही अशें कडेन कसं न्ही करचें न्ही म्हूण तूं कसं न्ही आयज वीण रडसूचें बसला म्हूण तेन्ना म्हणटा तुमी वचाची आनी फाल्यां काय हांव वीण रडची ना आज एक दीस म्हाका तुमी कसं न्ही म्हणचें ना गे म्हणटा हाजे केन्ना फुडें काडून हांव नासता म्हळ्यार एक दिवस तागेल्या स्वप्ना भितर विजयेंद्र स्वामी येवन आसतात हें देवाचे किंता फुडें खंय हांव आसता स्वामीन ताका स्वप्ना येवन सांगता कसं म्हळ्यार तुका हांव तेन्ना गंधार ग्राम म्हणलें राग शिकोवन दिलो तें तूं कसं जालें म्हूण सदां ताजे निमित्त तुवें ते गंधर्व राग तो तें तुगेलें पुत्ता जंदी पुस्ता तूं शिकोवन दिवका तें कारण म्हण ताजे अवश्यकता आसता ताका तो अर्ह जालो म्हूण सांगून आसता ते वीण आपड आपडटना कोड घासयता तशीच आमी ते
तेगेले पुताक ते शिकोवण दितना ते पुत गड्यां भितर ते शिकून जावंक शकता वेंकटनाथ. ताका आश्चर्य येता मेल पूत इतूनसून बरें शिकलो न्हू इतलो सान 7 वर्सां चल्लो म्हूण ताका जालां कशें म्हूण सांगलें रे. ते अन्नान शिकयताना हांव खंयकी आयकलां म्हणून मना येत तसं हे राग म्हाका गोतस म्हूण ते चल्ले मात ते येत तसं खंय कशें म्हूण ताका उडगाशें ना. ते सत्य कशें म्हूण सांगलें रे. तो थंय ब्रह्मालें आसतना शारदेन सांगचे गरजोचो राग तो ते तागेले मात तें सुप्त मना भितर तें हें जावन आसता मनशान मना भितर चित्त आनी चेतना म्हणून आसा. ते चेतना भितर कशें म्हळ्यार प्रती जिवाचे फस्ट जन्मांत आनी आसी जन्मांत ते पुरा रेकॉर्डिंग आसता. ते ओपन करचें मनशान करचे प्रयत्न ध्यान करता गेले थंय ताजे भितर सगळे मनशाक मन वच्चे सोर जाता ते तांगेले बगसाड पळता वच्चे म्हळ्यार साधन लावन सगळें आसता त्या सोडयान जेन्ना हक्क आनी वेंकटनाथाक हें पळय हांव खंयकी हें राग केला हांव आयकलां म्हाका येता तें म्हूण सांगून गड्यां भितर शिकून काण सोडता ते सगळ्याक उडगास येता. तागेले पुत्तान नुडसूचे आयकुचे ओके म्हाका ना टायम मरे ना पूण सांगून तो बैसून तागेले त्या दिसा भायर राग सुरू करता म्हणटा तागेले बायलान लागून बैसून सोडता. तागेले बाय येवन लागून बसले पुत्ताना नाका म्हणलें आज एक दिवस मात्र म्हूण सांगिना तशी ते नुडशीता सुमार वेळ जालो तशी बाय आयकतालें पुरो हृदय बी राग येता आसतो तागेलें मना आशिल्लें सक्कण दुख्ख भायर येता आसा. तशी जालें पळय ओ म्हणटा कुगल म्हण घेता भितर पळयताची बापूसो ते एक तंती जिवीन कट जावन थंय पडला आवसो मोर्च पळोवन गेले तांकां ठाण गेल्लो ते अशी न्यूज आयली कडेन पुरो गांवचे पुरो ओट जाताची तागेन ते अपळच कसं काम आसता तें पुरो पुत्तान येताना करताची तितून सकट करता गेले तशी करून जाता हे कडेन मठा वरें वचून पावता अशें जालां खंय तिम्मण्ण भट्ट गेल्लो खंय म्हणून तितलें जालें पडलें थंय न्हय पूण ताणें मठा दोगून 1 जाणां पेटयताय आमचे कसं सहाय जाय म्हणून पुरो दी आमगेले समाजाल शिश्य वर्ग ते म्हणून सांगून विजयेंद्र स्वामी दिवन पेटोवन सोडता आनी अशें सगळें दिवन पेटयलें पडलें एक कडेन दोगून एक काम जाता आयले नंतर 10-12 दिवस जाले तशीच एक तांगेन त्या पुराची पुराण म्हणून सगळें काम जालें नंतर वापस मठा दोगून एक जण येताय आनी येवन सांगली कसा म्हळ्यार विजयेंद्र स्वामी ना तुमकां येवचें सांगलां भटाक म्हणून सांगून तेन्ना पुरा जन उठून थंय वताय. थंय गेले तेन्ना स्वामी तेन्ना म्हणटाय वरली कसा न्हय तुमी तांतू तेच्या मालगड चाल्लो शास्त्र शिकता ताणें आमगेले शिश्य वर्गा पैकी आमकां भारी बेळ्ळो विशय यो जाल्यार ते हांगा येवन शिकचे राबो आनी आसा न्हू तांणी ते तागेले आन्नेकले हांव तागेले भयणीचे येवन थंय शिकचे राबो म्हणून सोडटाय. तांकां आश्चर्य जाता इतून भावचन करतना आनी म्हूण तितून म्हणटा ताणें बरलें खंयचेय कारणां न्हय ते संत विद्वांसाल पुत्ताक समाजाल शास्त्राक विद्या मेळ्ळी ताणें मुखासून वपास ते विद्यापीठ मुखासून वचचें जाता त्या कारणान इतलें सगळें सांगचें म्हणून सांगून परमंत दिवन पेटयताय. तशें जाल्यार पळयत जाता हांगेलें तंजावरा येवची काणी दिली वेंकटनाथ येवन राबचें खंय म्हूण सांगलें सीदा तागे लागतालें घरा येवन राबता थंय शिकचे राबता त्या भोवजिले तो एक विद्वान सोच ताका केन्नाय दिश्ट अशें न्ही हेच्यान सांगून सांगता तशें चितलें बेग शिकून काण सोडत ना म्हूण एक कडेन दिश्टें दोनीय कसाच दिश्ट म्हूण सांगल्यार इतलें तशें त्यान मने एकाग्र की मागची जन्माचें हाका न्हू तसो म्हूण ताका एक क्वेश्चन येवचें सूज जावन आसता केन्ना म्हळ्यार आमी तितलें शिकचें फास्टनेस पळोवन ताका विचित्र दिश्ट आशिल्लें इतलो सांज चल्लें की हें म्हणून सगळें आसना म्हणून तशी जाली तशी 8 वर्स म्हणटा ताका एक मूज करया म्हूण करपाची ते उपनयन मूर्त काडपाची ह्या पड्डे उपनयन करपाचें जालें कोण म्हणून सांगलें तागेले अण्णा जालें गुरुराज आचार्य तागेले बायल जाली कमला देवी तांणी येवन तांकां ऑर्डी करता हांणी येवन मुंजी करचें उपनयन करून करताय. ते उपनयन करून केलें जालें तशीच तेन्ना बरें उपास थंय मठा दोगून तांकां सगळें उडगरनी येता उडगरनी आयले नंतर नेक्स्ट वेदाध्ययन तांणी पाठशालान तूं करता म्हणून सांगलां म्हणून सांगताय. तांकां प्रती एकलें दिसता हें कसं न्ही हे चॅनल भंय कसं दरी मठा दोगून कशें पळयतात त्या सगळें की विशेश येता आसता हें खंयची कारणां ह्या नमुने हाजवेरी इतले विश्वास तांकां म्हणून तांकां दिसता. अधिक लागून म्हणटा ते सर कारण कसं न्ही मेन कारण कसं म्हणून जालें तिम्मण्ण भट्ट स्वामीलो त्या टायमार तांगे ओटो वाजिल्ली ना त्या जावन तांचे ते बशी आश केली त्या जावन तांणी त्या नमुने करत ती म्हूण हांणी लेखताय जाल्यार तें गोट तशें दोग जाणांक आनी कोणाक न्ही
इथलं सगळं आईच काणे हिंगारा बेता इथलं सगळं सांच्या मके गाव कास्टिल्ले मल्ले मम्मीगे नमस्कार ब्रह्मांत गुरु साक्षात इष्टम दैवम श्रेयपति आचार्य श्रीमदाचार्य संतमे जन्मजन्मनि कृष्णार्पणम्.